The Porvorim Udan Pul Namkaran Samiti has demanded that the Porvorim flyover be named after the Goa's first Chief Minister, the late Bahusai Bandodkar. The committee said the move would honor his contribution to Goa and preserve his legacy for the future generations. भाऊचे नाव दिवंक जाय अशें आग्रह करपाची खरें म्हणजे आमी जावंक जाय नाशिल्लें. भाऊ साहेब हें नांव सबंद गोंयान म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पासून सगळे गोंयान भाऊ साहेब ही व्यक्ती कोण, भाऊ साहेबाचें कार्य कितें गोंयासाठी, भाऊ साहेबान जें गोंयान कार्य केलां तें कार्य आजच्या खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान करूंक ना. सुरवातीक पर्यंत मेडिकल हॉस्पिटल केलें, इंजिनियरींग हॉस्पिटल केलें, मांडवी पूल केलो, कला अकादमी केलें, हे सगळें कार्य जें केलां पळय तें भाऊ साहेबान केलें. सुरवात जेन्ना गोवा स्वतंत्र जालें 1963 पासून 1973 पर्यंत भाऊ साहेबाची राजवट गोंयान 10 वर्सां. ह्या 10 वर्सांक भाऊ साहेबान कितें करूंक ना अशें कांय ना. सगळ्यो प्राथमीक शाळा मराठी गोंयान नाशिल्ल्यो. इतल्यो प्राथमीक शाळा म्हणजे वाड्या वाड्यान मराठी शाळा सुरवात केली, लोकांक सुशिक्षीत केले. बहुजन समाजाक वयर काडपाचो एकूच मार्ग म्हणजे तांकां शिक्षण दिवप, हें भाऊ साहेबाचें ध्येय आशिल्लें. आनी भाऊ साहेबाचें तें कार्य गोंयासाठी जालां पळय तें आज पर्यंत सारकें कितले मारूया आमचे. भाऊ साहेबान जी हांगा पळय पांयभरणी केली ती भाऊ साहेबाच्या नंतर ह्या लोकांक ते सांबाळूंक शकले ना. गोंयची जी सबंद जी पळय विकास जाला हयसर भाऊ साहेबाचें कितें आशिल्लें. गोवा स्वतंत्र जाल्या नंतर गोंयांत कसलेंच कांयच नाशिल्लें, एक मायनींग आनी त्या शिवाय गोंयान कांयच नाशिल्लें. पूण जे भाऊ साहेबान लोकांक सगळ्यांक काम धंदो दिलो, लोकांक वयर काडपाचो प्रयत्न केलो, बहुजन समाजाक ताणें तें कार्य केलां तें केन्नाच कोण विसरूंक शकना. हे पूल जो जाला पळय पूल खरें म्हणलें जाल्यार रोहन खंवट्यान ही सुरवात करूंक जाय आशिल्ली. हे ताज्या मतदारसंघांतसून हो पूल वता आनी ताका कितले लोकांनी म्हणजे बहुजन समाजाचो काही इतलो पाठिंबा आसतना ताणें आतां सुरवात करूंक जाय रोहन खंवट्यान की आपल्या मतदारसंघान जो पूल जाता ताका भाऊ साहेबाचें नांव दिवंक जाय. कित्याक आपले जे मतदार आसा, आपले जे वोटर्स आसा पळय मतदार, ते सगळे बहुजन समाजाचे आहात मोस्टली. आनी त्या खातीर हांव म्हणटा कितें रोहन खंवट्याक हांव विनंती करता, मुख्यमंत्री जाल्यात रोहन खंवट्याक हांव मुद्दम विनंती करता की तांणी त्या आपल्या मतदारसंघांचो जो पूल जाता पळय त्या पुलाक भाऊ साहेबाचें नांव दिवचें हो ताणें सरकारा कडेन आग्रह करूंक जाय. आनी आमी सगळे वतलेच कोणा कडेन सीएमा कडेन बी त्या खातीर हांव कितें म्हणटा हे सगळे आमी लोकांनी वचून सरकाराचेर एक दबाव हाडूंक जाय आनी सरकाराक सांगूंक जाय की हें नांव तुमी आतां दिवंकूच जाय. मोपाचें आमचें असलें तें म्हणजे आमकां आग्रह केलो तरी सुद्दां आमचें तें जालें ना. पूण आतां सुद्दां जो पूल जाता पळय त्या पुलाक भाऊ साहेब बांदोडकर अशें नांव दिवचें अशें आमी सगळे हांगा जमलेले आग्रह करता आनी विनंती करता सरकाराक की तांणी जाता तितले बेगीन आनी खंयचोच विचार न करता हे भाऊ आतां 15 सप्टेंबराक आतां जो 10 सप्टेंबराक जो आतां उद्घाटन जाता त्या उद्घाटना दिसा सुद्दां तो तांचे जाहीर करचें की 10 सप्टेंबराक आमी आतां उद्घाटन करता त्या उद्घाटना दिसा ह्या पुलाचें नांव भाऊ साहेब बांदोडकर जातलें अशें तांच्यांनी. आनी नितीन गडकरी आतां येतलोच 10 सप्टेंबराक. त्या नितीन गडकऱ्याचे आनी भाऊ साहेबाचे किंवा आमचे प्रमुख आमचे हे रे सुदीन ढवळीकर आनी नितीन हांचे सख्य बरे आहा. हांव सुदीन ढवळीकराक सुद्दां विनंती करता की तांणी नितीन गडकऱ्याक सांगून ह्या पुलाचें नांव भाऊ साहेब दिवचें अशें हांव विनंती करता. सरकाराकूय विनंती करता आनी आमी जाता तितले सगळे मेळून आमी सरकाराक मेळुया, सीएमाक मेळुया आनी रोहन खंवटेक मेळुया. हांव म्हणटा की हें आमचें जावपूच जाय, खंयच्याय परिस्थितीन हें जावं जाय अशें म्हाका दिसता. पण आज हो अजून एक बरो प्रकल्प जो पर्वरीन उबो जालो आनी निदान ह्या तरी प्रकल्पाक भाऊ साहेबांचे नांव दिवचें ही मागणी घेवन आमी आयज येयल्ले आसा. खरें तर भाऊ साहेबांचें जें कार्य आसा गोंया खातीर जें भाऊ साहेबान केलां तें खूब मोलाचें कार्य आसा आनी आज सरकारान हेज्या बाबतीन खूब गांभिर्यान विचार करपाक जाय. कारण आमकां गोंयान आयज जे भायले जेनी देशा खातीर मोठेशें कांय योगदान दिवंक ना अशा लोकांची नांवांची आमकां आयज गोंयान तरी गरज ना.
आमकां गरज आसा आमच्या गोंयच्या भुमिपुत्रांचे नांवाची गरज आसा आनी ते दिवपाची खूब खूब म्हणजे आमची मागणी घेवन आसा. ह्या बद्दल आमी गोंय सरकाराक निवेदन दितले, माननीय मुख्यमंत्र्याक निवेदन दितले. तशेंच माननीय पंतप्रधान तांकां सुद्दां आमी हेजे बाबतीन रिप्रेझेंटेशन दितले. तशेंच आमी जे सेंट्रल PWD मिनिस्टर आसा माननीय नितीन गडकरी हांकां सुद्दां आमी ह्या बाबतीचें निवेदन दितले आनी गोंयचे सन्माननीय गव्हर्नर हांकां सुद्दां आमी हे निवेदन दितले. आनी ह्या निवेदनासून आमी खास करून गोंयच्या संपूर्ण जनतेक एक विनंती करता की इवन येणाऱ्या विधानसभा, आता एक विधानसभा मध्ये येवपाची आसा आनी त्या विधानसभेन सुद्दां ह्या नामकरणाचेर चर्चा जावन भाऊसाहेबांचे नांवूच ह्या उड्डाण पुलाक दिवपाक जाय अशी आमची मागणी आसा.